देवा कार्तान जीवन मीस पिटोयता जॉन आनी जीनी हिनेजस सोंपलेले एस्तलीटा लुईस इवास इच्या आत्म्यान मीस पिटोयता इची फामील बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक गोट तुमचे सव्या हे पवित्र तीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचे दूध धरून देवा कडे आनी एकामेका कडे पक्षाने हांव पातकी सोर बरयला देवाक आनी तुमकां हांव बाबा म्हणून म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जाय ती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या कसो घेवन सदांच वाद मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां हांव बाबा म्हणून तुजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर प्रार्थया सरस्परा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयोंत नित्य आंकवारी मारियेचे विनोणीन ह्या जिवितां त्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावो आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोच खरो देव तुजे सवे पवीत आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान जॉबाच्या पुस्तका वेगळे वाचो जॉबान सर्वेश्वराक जबाब दिलो तो हो तूं सोद पुर्वेदार म्हूण हांव जाणा तूं येवजिताय तितलें तूं करूंक शकताय म्हज्या पोलक्या उतरांनी तुजे येवजणेचेर हांवें काळोख घालो म्हाका समजना तसल्यो वस्तू हांव उलयलो आनी म्हजे कुवेती आनी गिन्याना भायर आसलेल्या विचित्र वस्तूचो ताव घेवंक हांव वावुरलो आदी आयकुनूच हांव तुका वळखतालो पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें तुका पळयलो देखून हांवें म्हणलोलें तें सोर पाटी घेता आनी धुलींत बसून आनी गोबोर घेवन दूख दवरून प्राचीत करता आनी सर्वेस्परान जॉबाच्या नव्या अभ्यासाचेर आदल्या परस अदीक आशिर्वाद घालो आनी आतां 14,000 शेडयो 6,000 उंटां आनी 1,000 बैलांची जोतां आनी 1,000 बायल गाडवां इतले ग्रेस्तायेक तो पावलो त्या भायर ताका जल्मले 7 पूत आनी तीग दुवो पयले दुवेचें नांव परवीन दुसरेचें चांदनी आनी तिसरेचें काली गोमय आख्ख्या गांवांत जॉबाच्या दुवा इतल्यो सोबीत आनीक बायलो नासल्यो आनी ताच्या बापायन पुतां बराबर तांकांय दायजीपणान वांटो दिलो आनी हाचे उपरांत जो आनीक 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें चवथे पिणके कुर्यान आपल्या भुरग्यांची भुरगीं पळयली उपरांत लांब आवक जेवन म्हातारे पिरायेर जॉब मेलो देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब तुज्या मुखामळाचो परजोड सर्वेस्वरा तुज्या चाकराचेर फांपय जबाब तुज्या मुखामळाचो पोरजोड सर्वेस्वरा तुज्या चाकराचेर फांपय गिन्यान आनी जाणवाय म्हाका दी कित्याक हांवें तुज्या आज्ञाचेर पातयेतां म्हजेर
पोस्ट उपद्रे आयले ते बोर्याक आयले असो हांव तुजे नेम शिकूंक पावलो जाबा तुज्या मुखा मळाचो पोजो सर्वेस्वरा तुज्या चाकराचेर पावय तुजे कायदे प्रमाणीकपणाचे हें हांव जाणा सर्वेस्वरा म्हजे तळमळे दाडल्याय ते विश्वासीपणान दाडल्याय तुजे फोर्मणा पोरमणे सोगली रचना तोखता कित्याक सोगल्योच वस्तू तुजी चाकरी करतात जाबा तुज्या मुखा मळाचो पोरजोळ सर्वेस्वरा तुज्या चाकराचेर मागय हांव तर तुजो चाकोर म्हाका गिन्यान दी तेन्ना तुजी कुशी म्हाका समजतली उगडापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाचे मनशांक समजणी मेळटा जाबा तुज्या मुखा मळाचो पोरजोळ सर्वेस्वरा तुज्या चाकराचेर उद्गार सर्वेस्वराक जोय जोय बापा स्वर्गान पृथ्वीच्या दुनियान हांव तुका दिनवासतां सर्वेस्वराक जोय जोय सरेस्पो तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ते ब्यास्त शीस खुशालपुरीत जावन परत आयले तांणी म्हटलें सायबा तुज्या नांवान देंवन चार पुरयान आमकां खालते जाले आनी ताणें तांकां सांगलें वीस कसो सरकार थान पडलो हांवें सैतानान देखलो चोत्राय सोरोप आनी विंचू आनी दुस्मानाची सगळी पदवी पांयां तोळां मोसतूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला आनी कांय एक तुमकां वायट जावचें ना तरी पूण देंवचार तुमकां खालते जाले म्हूण खोशी जावं नाकात तुमची नांवां स्वर्गार बरयलेलीं आसात म्हूण खुशाल जाय त्याच वेळार पवित्र आत्म्याचे खुशालकायेन भरोवन जेजून म्हटलें बापा सरकार आनी पृथ्वीच्या दुनियाक ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुकुल्ल्यांक त्यो उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका वाखाणटा वय बापा तर हेंच तुका बरें दिसलें सगळें म्हज्या बापायन म्हज्या हातान घातलेलें आसा आनी पुताक कोण तो कोणूच नकळो भगर बाप आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो भगर पूत आनी बाप दाखोवन दिवचो दिवची पुताक खोशी आसा तो मनीस जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोगाल भयणी भावांनो आयज आमी जॉबाच्या निमाण्या आबेस्वराचें वाचप आयकलां चाळीस आनी दुसरो आबेस्वर जावन आसा निमाणो आबेस्वर ह्या पुस्तकान लांब पुस्तक सुरवातेक आमी म्हटलेली जॉबाची ही काणी जावन आसा ही घडणी न्हय ही एक शिकोवपाची काणी जॉब म्हणटा तो मनीस नासलो जावन जें वर्णन दिलां तें जाल्लें पूण हे काणये फाटल्यान देवाचें उतर आमकां आसा जाका आमी म्हणटा सत आयज ह्या निमाण्या आबेस्वरान जॉब बरीं उतरां म्हणटा तो म्हणटा आदीं आयकुनूच हांव तुका वळखतालो पूण आतां म्हज्या दोळ्यांनी हांवें तुका पळयला इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटालें I had heard of you by the hearing of the ear, but now I see you. हांवें तुजें आयकललें म्हज्या कानांनी आतां म्हज्या दोळ्यांनी हांवें तुका पळयलां खरेंच कोणी जोबान देवाक पळयलो काय ताका दिसती पडलो देव इतली बहस केल्या उपरांत वाद विवाद केल्या उपरांत जोबान ताच्या इश्टांनी ताचे बायलेन आनी सगळ्यांनी देवाक प्रश्न घातल्या उपरांत जोब खालतो जाता हांवें तुजे कडसून तुजेर
म्हज्या कानांनी आयकल्लें, पूण हांवें आतां तुका देखलां म्हज्या दोळ्यान. आमी जाणा आल्ल्या कोरारान कोणाच्यानूच देवाक चोवंक जायना म्हणून. तरी आसतना जोबान देवाक कसो चोयलो काय? त्वच्या ताच्या कुडीच्या दोळ्यांनी कुडयेक ना. देवान आपल्या कोन्यांनी वस्तूंनी संवसारान रोचलेल्या वस्तूंनी ह्यो सगळ्यो चोवन जोब भावार्थ दवरता की देव खरो आसा म्हणून. ताचो भावार्थ ताका देवाची शिकवण दिता. संवसार कसो येता, सगळ्यो वस्तू देवान ज्यो केल्यात, आनी हाचेर सगळ्यांचेर नदर मारून जोब म्हणटा तूं खरेपणी आसा, तूं जाणा, तूं सगळें जाणय, हांव कोणूच न्हू, हांव धूल माती ह्या संवसारांत. इश्टानो असली समजणी मेळोवंक सोंपें न्हय. कांय फावटी आमी देवाक देवाचें शीण करीत वो आमी देवाचे रागार जाय, पूण ज्यो बाबाशीन निमाणे आमचो भावार्थूच आमकां वाटायतलो. देवाचेर आमचो भावार्थ थीर भावार्थ दवरता. आनी जें देवान आमकां केलां तें आमी चोवन देवाक वाकणटावन ताका आर्गां दिता. असलो भावार्थ आमच्या जिवितान खूब सय म्हूण आमी आयज हे मिसान देवा लागीं मागुया. सरेस्परा देवा सिचारो स्नार आमी तुका तीन वाजता तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय रोवंडो तुका भेटयता ही तुवें दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सरेस्परा देवा सिचारो स्नार आमी तुका तीन वाजता तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो तुका भेटयता दाख वाळेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां उपमीक पिवन जातलो. सरेस्परा देवा लांबीक मनान आनी पात्रांची दूख धरून आमी तुका बलिदान भेटयता ते तुका मानतात असले जावं. म्हज्या फट्यापणांतलो म्हाका दोन काड सरेस्परा सगळ्या म्हज्या पात्रांतलो म्हाका म्हज्या भावा बणनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्प देदार देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण म्हाका. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारिये थांब जल्म घेताना तिचें आंकवारपणी वाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवीत केलें. आपणेन घेतलेल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवीत करूं आनी अशी आमची भेटोवणी तुका मानतात असली जावं. तुज्या पुता जेजूचे नावी सरेस्पो तुमचे सवें आसूं आमची काल जावं बागुया. सरेस्परा आमच्या देवाक दिवासुया. सरेस्परा पवीत बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व कले आनी सोताय आमी तुका दीन वासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूल तुवें रोचले, ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुजी सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचना आनंदान करतात तुजी सेवा. कृतमेल तुका वाकांटात तारण मेवलेली तुजी परसा सरकार एकाच तल्यान तुका दीन वाजतात तुज्या स्वता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवता सांगातीन संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर.
तुझा कोवीत आत्म्यान धाडून देणी कोवीत कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगडो आपलेच खोशयेन पोस्ट मरोन ससून पेच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटले हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत सोमची ते स्वरीन जेवण जातच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटले तुमी समेस घेयात आनी आदले पियात ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्या तुमचें पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हज्या फुडासांत बाळ ताचो चवथो कूट परगोटया जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सरवणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तां कोवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे कोवीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या भोवनी बापा आनी सगळ्या यादिकी बोरका बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची कामत कर तांकां आनी तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोरजुडीत मुखामोर पळोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन दवरून दिता आनी सर्वकारी तुका मानू द्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां मानू दी तांच्या संगता तुजी महिमा गाबूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय कोवीत आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सरवंडाराची आज्ञा मनान करून ताणें शिकयलें प्रार्थन घेवन करुया आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव बेगीन जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पात्रां घोस आनी आमकां दायनीन पडून दिवं नाका वायटांतली आमकां सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सगळींच्या सुखांत आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येणे आमकां आमी गोरमाशान प्रेरता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पात्रांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे कोवीत सभेच्या भारताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सगळ्यांची शांती सदां काल तुमचे सोबे मोगान एकामेकाक शांती देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमची कबूल कर
वो जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप काटाती शिलेचे जोडान आपल्या की आम्ही सोडली सुबाकी सुन्यात देवाचे पितोरेचे आमका क्रिस्ताची कूड आणि रगत शासनाच्या जीविता आमका सांभाळ प्रार्थना कौन बड़ा बापा भाग्यवंता वार मुये कायस आम्ही मान दिताना तुवें आमका सोगींच्या जेवणान दादोशी केले देखून आम्ही संतोष भरीत झाल्यो आणि विश्वासान तुका आतां उलो मारता तेच अंकवार मायेची देख घेऊन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सरमंडळाची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हे आम्ही मागता तिच्या पुता येशूचे नामी सोर एस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सोर पदवेदार देव बा आणि पूत आणि कोवी आत्मा तुमचे आशीर्वाद करू वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आणि मोगान